फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष आणि फातोर्डाचे आमदार विजय सरदेसाई हांणी फातोर्डांतल्या शेतकारांका सुफळ रोवपा खातीर भाताचे बियो, पॅडी सीड्स आणि सारे फर्टिलायझर वाटले. आयज आतां जुजेन सांगला 20 वर्सां मायज जाली. हे सर आमकां शेतकारांक आपलो जायतो आदार दिता आनी आदार तेश कोन म्हणल्यार जे जितले आमच्या शेतांनी आमकां जाय एक बरी पिकाळ हाडपाक जे कितें आमकां फावो जाय तितले सर आमकां दिवन आदार करता. जावं ते मागीर बी शेतान भाताचे, मागीर सारे, मागीर हार्वेस्टिंग मशीन शेत निवपाक. आनी आतां गेल्या त्या वर्सां सरान आमकां ट्रॅक्टर दिल्लो आसा. कित्याक आमचो डिमांड आसलेलो आनी आमी सराक एक फावटी लास्ट सरा तेच्या पयलीं सांगलेलें सराक की आमकां ट्रॅक्टर ना जावन आमकां जायते त्रास जाताय म्हणून. आनी फोमेंतान आमी गेले जाल्यार ते पयलीं गीन करपा लायताले आनी आमकां जायते फातोड्या शेतकारां कडेन कृशी कार्ड नासलेल्यान आमकां ते ट्रॅक्टर सोंपेपणी मेळनाशिल्लो. पूण सरान आमकां एक प्रॉमिस केली की रोखडोच आमकां ट्रॅक्टर घेवन दीत म्हणून. आनी जात तितले बेगीन लास्ट जुनान आमकां सरान ट्रॅक्टर घेवन दिलो. तुमच्या फाटल्यान आहा तो तुमी पळोवपाक जाता. हे फावटी तो ट्रॅक्टर सगळ्या शेतकारांक पावयतलो. सगळ्या शेतान आमी घालतली. सो सगळ्यांनी मातशें धीर धरचो, सगळ्यांक पावतलो. आनी इतलेंच न्हू, शेतान शेत निवलें. शेत निवून जातकच आमची शेतां पाड उरशिल्लीं म्हूण काही जाणां कितें जातालें उदो मेळनाशिल्लें आनी ती भाजीपाल रोवपाक सोदतालीं आनी तांकां उदो मेळनासलेलें शेतान रोवपाक भाजये घालपाक. जाल्यार सरान कम्युनिटी वेल एक वाड्यांनी ते करून दिल्ली आसा आनी जायत्या ग्रुपांनी लोक आतां भाजी बी रोयता. भाजये बी भाजये मारपाक सारें सर सदांच आयती करून दिता आमकां फातोडेकारांक. हांव हालींच आतां ह्या दिसांनी बियां लागोंक जायते फावटी फातोड्या हिंगा मडगांव गोवा बागेदारान भोंवताले आनी बी ना. आमची कितली दोग तीग जाण म्हाका मेळ्ळलीं बियां लागोन. आमची सायमना माय सुद्दां 3 दीस ती म्हणटाली म्हाका आपूण सकाळीं 7 येता आनी दनपार म्हळ्यार रावता म्हूण थिंगा. आनी ती सगळ्या बसून रावताली थिंगा. आनी हांव विचार जाल्यार ती म्हाका सांगताली बी ना. आनी हांवूय एवरी डे कामां वयता ते भाशेन ती वचून हांव फॉलोअप घेतालें बी येयला म्हणून. पूण बी नासलोलें. आतां पूण हे बी जेन्ना येयले ना म्हूण सराक सांगलें. सरान आपल्या वळखीन आनी आपल्यान रोखडेंच आमकां एवेलेबल केलें. बीनी आतां बी आयज आमकां आसा ज्योती, जया आनी सारे आसा. बरें सारे आसा म्हणल्यार थोड्या पयशान मेळटा ते न्ही, 2000 वयर पयशान मेळटा ते सारे सरान आमकां दिल्लें आसा. इतलीं वर्सां हर एक वर्साक हे शेतांक सोंपेपण करून दिवप सादें काम न्ही हें आनी हजरां काम न्ही हें, लाखाचें. जायते लोक तुमच्या दारान येतले. आतां हे इलेक्शन इयर जाल्लें आहा. सो आतां इलेक्शन इयर जाल्या कारणान कितले जाण येतले पावतले तुमकां. ST म्हूण येतले कित्याक आमच्या फातोर्डान शेतकार म्हणले जाल्यार 90% ST लोक आसा आनी ते आमच्या दारान येतले सांगपाक ST व्हडले लिडर म्हूण ते. पूण ते लिडर तुमकां केन्ना पावपा नाय. खरेंच आमकां जो मनीस आमच्या आदाराक पावता, जेन्ना आमकां गरज आसा तेन्ना जो मनीस आमकां पावता तोच आमचो खरें राखणदार म्हणल्यार जाता आमी. आनी आमचो तो देवाक मागता तुमी बरे भाशेन रावाय आनी सदांच सरा बरोबर आमी रावया. आनी तुमच्या नांवान, शेतकारां नांवान आनी सगळ्या फातोर्डा म्हज्या ST भाव भयणां नांवान
हांव सराक थँक्यू म्हणटा, तशेंच मुगे मॅडमी थँक्यू म्हणटा. देवान तेंचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. तुमकां सगळ्यांक बरी सांज आवडटा. आमचे फातोर्डेकार भयणी भाव आमच्या हातात आसता. सो आमी सगळी एफर्ट देवाक आर्गां घालया की एफर्ट जे फ्लड्स येता तातूंत तुमचे सगळे कश्ट व्हांवून वता. गव्हर्नमेंट प्रॉमिसीस सांगू पूण ते कश्टाचे पयशे परते तुमकां टायमार येनात. तें म्हाका वायट दिसता की इतकी तुमी त्रास काडून पावस चड येवन फ्लड्स येवन तुमची खूप शेतां गेल्लीं आसा, लुकसाण जाल्लें आसा. पूण आज मेरेन तुमकां पावला पडते रिटर्न गव्हर्नमेंटा कडच्यान व्हडले प्रॉमिसीस करून सुद्दां तें म्हाका तितलें खबर ना. बट एफर्ट मागता देवा कडेन की तुमचें सगळें बरें जावं, तुमी जे त्रास काडटले ते आनी तुमचें धान्य बरें जावं. थँक्यू. पयलीं सुवातेर हांव सराक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें आमच्या एसटी समाजाचेर ताणें एक विश्वास दवरलो आनी म्हाका परत प्रेसिडेंट केलो. तेका लागून हांव सराक देव बरें करूं. तेच पयलीं आयज आमचें सारें आनी बी जें सर तुमकां दिता तें तुमी बरे भाशेन रोवचें. आनी जेन्ना इलेक्शन येता आमचो मेन सराचो एम म्हणटा इलेक्शना टायमार तेजें कितें करता जाल्यार ते तुमच्या फायद्याक. पूण तो तुमचे लागीं फकत एकूच पावट फायदो म्हाका येता 5 वर्सांनी. तेन्ना तुमी एकट्यान पासून धुकयलो जाल्यार आमकांय दूख जाता. तेका लागून तुमी हे पावटी सारकी कोण एकलो पासून एकलो आमचो एसटीचो आवलो जाल्यार आमकां दूख जाता. कित्याक आयज सरान आमकां दिमिशाक म्हाका राजूचे आमच्या समाजाक मुखार दवरल्या. कावन्सिलर केले, म्हाका प्रेसिडेंट केलो. देखून हांव तुमचे लागीं मागता तुमी सदांच सरा बरोबर रावात आनी तुमी कितें तुमकां प्रॉब्लेम आहा तो निमिशाक सांगपाक आमकां सांगपाक कितें आडकोड जाता डायरेक्ट सराक येवन सांगात शेता वयली. केन्ना तुका सर ना म्हणटो ना. देखून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. घेवपाचें ना. हांव तुमकां सगळ्यांक एकवटान तुमी इतले वर्सां शेत रोयलें उशान सांगला ते भशेन फातोर्डा 5 उरप, ग्रीन उरप हे आमकां हो आमचो उद्देश आहा की निवडून येवन सगळ्या कडेन कॉन्क्रीट जंगलांनी म्हणून रुरल अर्बन नेचर म्हणजे कितें आमी सिटी आमी एक सिदान म्हणून शेतां आशिल्ली सिदान हे आमी आमचो जो नेचर आहा फातोर्डाचें हे जे आमचे रूप आहा हे रूप आमी चालूच दवरूंक जाय. जाता तितले ग्रीनरी उरूंक जाय. सरकारान तुजो हे दिसान अनाउन्स केला की हायवेचेर कितल्या लाखांनी ते झाडां रोयतले म्हणून. हांव हे सरकाराचे डिसिजन वेलकम करता. एक बरें डिसिजन की रस्त्याचेर सावळी म्हणटा ती जाय आनी हे जर सरकार करता जाल्यार बरें करता. सरकार बरें करता तें बरें म्हणपाक वायट दिसूंक जायना. सो मुख्यमंत्र्याचें हें डिसिजन रोवपाचें तें एक्चुअली बरें पयलीं करूंक जाय आशिल्लें. आतां जरी ताका ती मत आयली म्हणून हांव ताचें अभिनंदन करता. बरें म्हणटा हांव. तशेंच तुमकां सगळ्या कडेन मागता एक की आतां SIR म्हणून आहा तातूंत कॅन्सल बी जावना म्हणून ते पळोवपाक जाय. मतां कॅन्सल करता हे दिसांनी. सो सगळ्यांनी ते चॅक करूंक जाय. नाल्यार इतलें सगळें करून लास्टाक आमकां मतांच ना अशें जावपाक शकता. दुसरे कडेन जाल्लें आहा. कित्याक हे जे सरकार चलयतात आनी चिंतिल्लें आहा जे आमकां वोट मारचे ना तांचे वोटूच काडप न्हू. हो तांणी एक नवी टॅक्नीक हाडिल्ली आहा. ताचे खातीर मातशें सारकें चतूर रावपाक जाय. आनी अशें जर कितें जालां जाल्यार रोखडेंच तुमी निशाक सांगात. शेताचे खातीर नवो ट्रॅक्टर आमी दितात. तुमी जर शेत सदांच रोयतले म्हळ्यार 365 वर्स भर जर तुमी रोयतली जाल्यार तांदूळ जावन मागीर तुमी भाजयेक वतली. भाजी विकपाक हांव एक जागो करपाक सोदता की भाजी रेफ्रिजरेटेड उरतली. एक तुमचोच कोऑपरेटीव कसो आमी आतां जो ग्राउंड केला ते ग्राउंडाच्या भायर एक 2 दुकानां येवपाची आहा ट्रायबल फंड्सान. आनी तुमचे चड करून मूळ गोंयकार शेतकारां खातीर एक परमनंट जागो विकपाक. नाजाल्यार तुमचो कितें जाता व्यापार पेड्यार जाता म्हणून तुमी सवाय भितर विकताय. सवाय भितर विकपाक गरज ना. आमी रेफ्रिजरेटेड फेसिलिटी दवरुया थंय की तुमचे ते मुक्ता आनी फाल्यां तुका प्रेस मेळटा. हे करपा खातीर आमचो फोकस आसतलो इलेक्शनाचे पयलीं. जर जाता चड करून इलेक्शनाचे पयलीं हांव हे बांदूनय दिता आनी तुमकां ते दुकानूय दिता सगळे शेतकारांक
फातोर्डा एग्रो वर्कसाच्या नावान आम्ही एक दुकान तुमकां करून दितात कितें हा सो हे एक तुमकां दुकान मेळ्ळें कोण करता मुखार आतां हा आनी ताजी तुमी सगळी मेंबर जाय आनी तुमी निमिशार ते चलयात दुकान सारकें बरें व्हडलें दुकान जे भशेन आज आमी मॉल पळयतात मॅक्सन्स कशें आयल्या पूण ही फक्त भाजीच विकपाची आनी गोंयकारान केल्ली भाजी तातूंत एपल मेळचे ना हे क्लियर करूंक जाय भायल्यान बाजारांतल्यान घेवन हाडून ते कार्बायड मारिल्ले भट्टेन घालून पिकयल्ल्यो पपायो ना सारक्यो रोयिल्ल्यो पपायो गोंयकारांचो व्यापार तो विकपाक आमी एक जागो करुया आनी हो हांव इलेक्शनाचे पयलीं करता हें म्हणजे तुमकां उतर एक नवो ट्रॅक्टर घेवया आनी कितेंय जर तुमकां जाय पडलें जाल्यार तुमी सांगा तें करपाक आमी तयार आहा पूण एकवट राखात गोंयकारपण राखात गोंयकारपण म्हणटे फातोर्डेच्यान सुरवात जाता तें आमी फुडें व्हरूंक जाय देव बरें करूं